सांगपाक वता हें की गोंयची थोड्या दिसांनी गोंय कितें जातलें कशें वयतलें तें कांयच कळना. कित्याक गोंय आख्खें बिगडोन वयतलें. आयज त्रास पडटलो गोंयकारांक. पयलें म्हणल्यार कितें आहा, टायमाचेर पावस येतालो आनी आयज पावस एक म्हयनो जालो सुमार आयज पावस नाच गोंयांत. हें आयज पावस ना म्हणटकच तो परिणाम गोंयकारांचेर कितें जातलो. आतां एक लोकांची परिस्थिती चड बिगडलेली आसा. पयलीं म्हारगाई प्लस आयज लोक हांवें चोयला जे पयले दीस लोक काडटाले न्हू फॅमिली, तीच परिस्थिती आयज जाल्या. कशें जालो, आयज सिलिंडर म्हारग जावन आयज लोकांनी चालू केलां चुलीचेर रांदपाक. आयज जेन्ना गोंयांत पावस ना म्हणटकच उदक आमकां फावो ते भशेन आमकां उदक मेळपाना. फायनली जेन्ना उदक मेळपाना वो जेन्ना पावस येवपाना आनी गोवोरमेंटान जरी कसलेंय तर प्रोविजन करूंक ना जाल्यार भरपूर लोकांक त्रास जातले. आतां पयले सद्दां एक त्रास जाताले जेन्ना पावस टायमाचेर पावस चडटालो आनी पावस चडोन लोक आपली शेतां रोवतालो. पयलीं सद्दां शेतां रोवपाक लोकांक मेळोंक ना. दुसरें म्हणल्यार जे लोकांक जेन्ना तर उदक तर शॉर्ट आतां हाच उदक उणी हाच. हांवें आयकलां की थोडेशें उदक 15 दिसांक सुमार उदक खा म्हणून, तेज्या उपरांत उदक मेळपाना. पूण गोवोरमेंटान प्रोविजन कितें केलेलें ना. आयज त्यो बांयो आसल्यो त्यो देखून लोकांनी बांयो बंद जाले. बांयो त्यो देखून गोवोरमेंटांनी आमच्या टायमाचेर आमी एक गांवांनी ज्यो बांयो आहाय त्यो साफ करून उडयताले पावसा पयलें आनी ती साफ दवरताले आनी तितून उदक पिताले. पूण आयज हे भाशेन चलना. सो तेकाच लागून हांव म्हणटा की आयज जर उदक तर आमकां उणें जालें, प्रॉब्लेम जालो जाल्यार हो आमचेर परिणाम इतलो चड वायट परिणाम जातलो. हांव सांगूंक वता एकूच गोवोरमेंटाक, हेजेर एक सोल्युशन काडा. गोवोरमेंटान जे ऑन गोईंग कन्स्ट्रक्शन आहाय, जी आयज मेगा प्रोजेक्ट आयज तुजे कडेन येताय आनी जरी ते उदक वेस्टेज थिंगा जाता ते इमिजिएटली फॉर सर्टन टायमाक वो म्हयने पावस येवसर लोकांक प्रोविजन उदक जावसर तें कन्स्ट्रक्शन बंद दवरा. दुसरें म्हणल्यार जे PWD जे गोवोरमेंट आहा तेणी जे खूंय पायप फुटला, जे ऑन गोईंग काम आहा, पायप घालताय रस्त्यांचेर आनी कितें घालताय, पयर हांवें चयलोलें उदक घसघस हितून वयता, गटरान वयता उदक. अरे तुमकां कांयच पडप ना. अरे पयले सद्दां लोकांची चिंता, लोकांची परिणाम कितें जातलो तो चिंता मरे. आयज जरी तर तुमी तर फुडाकारी घेयना, गोवोरमेंट तर मुखार सरून हें घेयना जाल्यार हांव नको. जे कोवीड गोंयांत येवन गेला आनी लोक जायतो त्रासान पडला, हांव देवाक मागता हे भाशेन जायना जाल्यार पुरो. कित्याक आयज लोकांक जो प्रॉब्लेम खूंय जाता थिंगा पयलें पळोवपाचें. नाजाल्यार हांव म्हणटा जेन्ना दुबय ते सी वॉटर ते कन्वर्ट कोत्ताय ते भशेन एक प्रोजेक्ट हाडा मरे. हे प्रोजेक्ट हाडून एक प्रोविजन पयलें कितें करून दवरा. आयज जरी तर गोवोरमेंट चिंतना आनी गोवोरमेंटीचेर पावल मारना जाल्यार हांव नको कितें जातलें तें. म्हाजें एक रिक्वेस्ट आहा, जे एवरी MLA एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जे उदक खूंय वेस्टेज जाता, उदक खूंय बेश्टें हाली वयता ते एक MLA चोवपा जाय आनी तेजेर एक पावल मारपा जाय. हो ऑफिसरांक ते कामाक घालपा जाय, नाजाल्यार परिणाम चड वायट जातलो. तेकाच लागून आयज आमी लोकांनी जाता ते भशेन उदक सेव करपाचें, उदक जाता तितले भशेन आहा तें हें करपाचें, वेस्टेजूय जावपा जायना. हेंच आमचें मागणी. कित्याक फुडले भुकावयले दीस कितें येतले आनी कसो लोक त्रासान पडटलो तो कांयच कोणाकूच खबर आसची ना. केला कितें आयज हिल काटींग ज्यो वयता थिंगा झाडां काट करीत उडयता. हिल काटींग सुबेज आहा आनी एक हिल काटिंगाक लागून हो पावसूय देखून उणो जाला. आनी ह्यो हांवें चोयला आयज हांव केन्नाय वास्को सिटीन हांव चोयता. वास्को सिटीन तर खूंय तर पावस झडलो, नॉर्थान वा सावथान जर पावस झडलो खूंय झाडां आहा थिंगा पावस झडटा आनी झाडां आहा थिंगा तळी आसता. म्हणटकच हे झाडांचो परिणाम बरो हें जाला. कित्याक लोकांक आतां हिल काटींग बंद करपाचें आनी हें बंद तर करना आनी हे भाशेन परिस्थिती तर उरली जाल्यार आयज परिणाम होच जाला न्हू. आनी कसलो आहा सांग म्हाका.
हांव देखून वास्को देखून पयर आमी म्हगे चेडवाक दिताले बाबा वास्को पावस जोडप ना दाडा म्हणपाक लागले ते आमच्या वाटेच्यान पावस जोडला आनी तो पावस तिणें जोडपा कारण कितें तेरे झाडां आहा त्या वाटेच्यान थंडी आहा ह्या वाटेच्यान गरमी आहा वास्को अरे हे गव्हर्मेंटान हेजेर स्टडी करपा जाय जेन्ना तर पावस ना लोकांनी बांयो देखून काबार करून बांयो देखून आसून मागीर कोणाचो कांयच करपाक आमकां जावपा ना